देखून आमी एकामेकाचो मोग करुया. पूण केदाळ करूं शकता? देवाक तो वळखता, पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखूच ना. मोग करूंक तुका एकामेका सगळ्यांचो मोग करूंक तुका जायना जाल्यार देवाची वळख ना जालें. आमी कोणाचो दोड्यांचो मात मोग करता जाल्यार ती देवाची वळख आसन मोग न्ही ती. तो मोग दुसरो, तो संवसारी मोग. तो कितें म्हणटात इंग्लिशांत लास्ट म्हणटात. लव आसलें मागीर लास्टांत बदलता, लव आसलें मागीर लाफ्टरांत बदलता. पण दैवीक मोग तसो न्ही. लव आसलो लायफ जावन बदलता, जिवीत जावन बदलता. वाच मुखार. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार मोग. ह्या विशयांत गुंडाळायन हांगा भावार्थाची रेतेर आमी आदल्या हप्त्यांत जाली, थंय तुमकां गुंडाळायन कळीत जाला देव म्हळ्यार मोग. देवाचें जायतें सारकें आसा, स्वरूप आसा. एक सारकें एक स्वरूप जावन आसा देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार आत्मो, पूण त्या आत्म्यांत देवाचें सगळें सारकें स्वरूप आटापून आसा. मोग आटापून आसा, सोंसणीकाय आटापून आसा, कालतेपण आटापून आसा, दयाळाय आटापून आसा, शांती आटापून आसा, उजवाड आटापून आसा, सकत आटापून आसा, जानवय आटापून आसा, पवित्रपण आटापून आसा, भाग्यवंतपण आटापून आसा. हें सगळें पवित्र आत्म्यांत आटापून आसा. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. पळोवंक दिसना त्या आत्म्या रुपारी. आत्म्याक पळोवंक जायना, आमी जोडी जाय. तो आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार अपशंत तो आत्मो तुका देवाचो मोग करूंक की लायता. आनी हर एकल्याचो देखून तो पळय हो पवित्र म्हणजे तें आसा. देखून हांव धर्माक पातयना, खंयच्या जाती खातीर भाशेक पातयना, राष्ट्रांक राज्यांक खंयच्याक हांव पातयना, खंयच्या कुळयेक हांव पातयना. कित्याक मनीस जाल्ल्याक हर एकल्याक हो दैवीक मोगाचो अनुभव जायचे. तेका सकट तुका मनीसच दिसतात. हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव आनी क्रिस्तांवां ती कॅथोलीक आनी कोण पेंतेकोस्त आनी कोण चोकोस्त दिसना तुका. ओ दैवीक मोग तुजें तें आसल्यार हर एकलो तुका दिसता मनीस. देवाचें सारकें स्वरूप. भाव या भयण न्ही संवसारी रितीन. आज आमी संवसारी संबंध घट्ट धरून जियेता आनी चिंता हो संबंध सदां काळ उरता म्हण ना भाव. उडास करा. मरणा दिसा आमी रडिल्ल्यात. मरण थोडे दीस जाले, आज खंय रडटात? आज कित्याक रडनात? जीव जाला की तो मेल्लो? मेल्ल्या दीस तुमी रडतात, अशें रडतात. दीस वेता वेता एका हप्त्यांनी रडचें बंद करतात. एका म्हयन्या पर्यंत ताका काल्यां विसरतात. वर्सां गेल्यार खेताळ म्हणून मागीर ती डेट या म्हयनो सोदतात. पळय की मेला गे म्हणून. कापाट पण भाव भयणीन ह्या पडा कोणी मेल्यार रडा नाका. कितें मेल्ल्या उपरांत कांय ना, माती माती. पुढे सांगलें न्ही भावानी. ताका राग येताय, भूक लागताय, थान लागताय, लज दिसताय. बरें न्हाणून बरें साबू घालून शांपू घालून न्हाणून तुवें पेटेन दवर ना म्हणून कोट घालताय. चिंतून पळया न्ही भाव भयणी. देखून सैतानान ताची कामां जायतीं गेल्या. देखून त्या कामाक आमी पयस करीत सैतानाची कामां नाश करूंक म्हणून तो जेजू 1 John chapter 3 verse 8. 1 John chapter 3 verse 8. जो कोण पातक करता तो देवसार असो, कित्याक देवसार सुरवेरतावन पातकी. देवसाराची कामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो. कामां जायतीं आसात जाल्यार हांगा डेलिव्हरन्स रेटीटेक येया तुमी. त्या रेटीटेन जर पळया 19 शिकोवण्यो ताच्या कापाटपणा विशयांत, ताच्या कुयुक्ता विशयांत, ताच्या रहस्या विशयांत, ताच्या कामां विशयांत. तें तुमी आयकलां मागीर तुमकां अयो आमी कितलीं वर्सां फटोवन पडुल्ले हांव तुमकां समजता. किचित तुमी मागीर असल्यांक तुमी कांय ताका हें मोलच दिनात. हें पळय ना पळय सैतानाच्या कामां आहात पळय, सैतानाचे कुयुक्त्या आहात पळय, कुतांत्र्यो आहात पळय, तुमी कांयच ताका मोल दिनात. हे रिती रिवाज कायदे कानून हे संवसारांत देवन आयिल्लें पळय खंयच्याकच तुमी किच्चित मोल दिनात. खंडीत जावन सभाजन तुमकां सत कळीत ना. देखून तुमी आनीक धन रावल्यात. देखून आज कितें उरता बाळटा तें घट्ट धरा. कितें उरता बाळटा 1 John chapter 2 verse 17. 1 John chapter 2 verse 17. संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो संसार ताच्यो रिती रिवाज वंदवण्यो ओडण्यो आशा ताळण्यो मात्र न्ही कितें तुमी पुराय पुंजयलां तें सगळें वंदवण्यो अंतरतात. पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बळटा. देवाची खुशी कितें? ताका वळखा जाय. ताणें धाडलेल्या पुताक आमी वळखा जाय. मात न्ही ताका आमी सत मानची जाय. मात न्ही ताजें राज आमी जोडी जाय. संवसारांत पळय मू
उडो सांगू ना सोदा तुमी सर्गींचे आनी ताची नीत सर वस्तू ते मात उरता बाळटा सदांकाल